आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सवळा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सवळा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत वाट दाखयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या आसम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्या जेजू दई हाचे पयलीं एक फावटी हांवें तुमकां सांगलें एका ल्हान भुरग्यान म्हाका एक धाडिल्ली ती मेसेज. हिंदींत ती मेसेज आसली अशी, जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है. जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है. कोण देवा मुखार आपली तकली भागयता ताका तिका तांकां देव कोणाय मुखार तकली भागोवंक दिवचो ना. म्हळ्यार अर्थ हाच्या तिनी वाचपांनी आमकां देव सांगतालो देवा मुखार तुकाच तूं खालतो कर, देवा मुखार तुकाच तूं ल्हान जा. कोण आपणाक खालतो करता देव ताका या तिका या तांकां वर्तो करता. देखून देवा मुखार आमी येतना कशें आमी येजय म्हणलें, कितल्या भक्तीपणान आमी येजय म्हणलें, कितल्या खालतेपणान आमी येजय म्हणलें, मात न्ही कितली ल्हानविकाय पांगरोवन आमी येजय म्हणलें. आज आमकां देवाचे उतार दाखोवन दितले. देखून जर तर आमी देवा मुखार येतना आमचो अहंकार घी, गर्व घी, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप घी, या हात बांदून घी, हांव ग्रेस्त म्हणून घी, हांव शिकला म्हणून घी, हांव तिके मानाय म्हणून घी, आमी आयल्या तर आज आमकांच आमी तकली भागोवन देवा मुखार बोगसाने मागया. आनी हेरां मुखारी जर तर आमी तसो अहंकार दाखोवन हांव देवावनी वर्तो म्हूण दाखयलां तर एकामेका लागचें बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातखी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणीच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत
सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सुया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सुया देवा देवाचे श्रेणीये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे अमृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे माने मारून घे त्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया स्वर्गीच्या बोमोगळा बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या पुता जेजू बरी खालतीं कर बोळीं कर आनी सादीं कर त्या वरगी तुवें बसयलेलें तें सगळींचें राज जोडूंक तूं आमकां तयार कर हें मागणें आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. झेफानिया अवस्वर 2 वोल 3 आणि अवस्वर 3 वोल 12-13 पदकाक पाठ करूंक उलो देशांतल्या सगळ्या लान्वीक मनशांनो देवाच्यो आज्ञा पाळटल्यानो सर्वेस्पराक सोदा प्रामाणीकपण सोदा लान्विकाय सोदा सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत कित्याक हांव तुजे मदें एक लान्वीक आनी कल्ती परजा दवरतलो आनी इस्रायेलांत उरलेल्या ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेतली वायट ती करची नान फोटी मारची नान कापाटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना कोणायची भिरांत नासता ती सरावाक वेतली आनी विशेव घेतली देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेटा उतर तुझे दनिया उसवाट मोजा वाटे उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेटा उतर तुझे धनिया उजवाड मोजा वाटे उतर तुझे हांव ऐकता उतर तुझे हांव सत म्हणटा उतर तुझे हांव ऐकता उतर तुझे हांव सत म्हणटा. कोरिंथियगरांक बरयल्या पत्रांतले अध्याय 1 ಓಳು 26-31 भावानो तुमकां देवाचे आपोणे लाभलां करे तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया संसार लेखता त्या प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात समर्थिवंत वा कुळीवंती जायते नात तरी पूण जाणारांक लजे घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें तशेंच बोळवंतांक लजे घालच्याक संसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें तशेंच संसार कितें उत्तम म्हूण लेखता तें नाश करचे खातीर
संसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्ही म्हूण लेखता तें देवान विसलें. हाचे वरवीं कोणीय मनशान देवा उजीर आपली ओडवीक चिंतूंक असाध्य, कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो. ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव. देवाचें उतार हें देवाचे ओडपकार. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे. सोमेस्परानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्गांदिया देवा. सोमेस्परानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्गांदिया देवा. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आणि वळी 1-12. St. Matthew's Gospel, chapter 5, verses 1 to 12. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसोन आसतना ताचे शिश्य ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणां आसात ती कितले भागी. सर्गींचे राज तांचें. रुदान करतात ती कितली भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली भागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी तान येतात ती कितली भागी. ती दोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मोणाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली भागी. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासत धोगधोनी बगतात ती कितली भागी. सर्गींचे राज तांचें. म्हज्या पासत तुमकां अकमान सोसूंक, दूख ध्वनी भोगूंक आनी सर तरांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळा जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोष आनी उल्हास पावा. कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी आसलेल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच सदक दिल्यात. देवाचे उतर हे वाखणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांव हांगासर केऱ्यांत दामास्कट्टे सेमिनारींत शिकोवन आसतना 1970 आनी 4 इसवेंत हांगासर हांव ह्या सेमिनारींत हांव हायस्कुलान तशेंच PUC करनासतना सुखान आसतना म्हणल्यार बरी हर एका बुधवारा 2 जण मतारे आब ते सेमिनारीक येतले दनपारां जेवणाक.
एकल्याचें नांव मिंगलाम आनी एकल्याचें नांव मच्छाम. एक सुरे ते आसले, तांकां कोणूच नातले. देखून सुखान आसतना हर एका बुधवारा दनपारां जेवणाक ते आमच्या सेमिनारीक येतले, कित्याक म्हळ्यार बुधवाराचे ते मास आसतले. आनी ह्या दोगां पैकी एकलो मच्छाम एक दीस एका व्हडल्या खारयाच्या माटवांत बसून आसतना आमच्या एका पाद्रापान पळयलें. मच्छाम आसा, ताजें बेत कानून आनी ताजें सादें वस्तूर न्हेसोनूच आसा आनी बसला. हेरां सांगता. मच्छामाक पळोवन ह्या पाद्रापान विचारलें का मच्छामाक, मच्छामा मच्छामा तुका आपोवणें आसाय, तुका ह्या कार्याक आपोवणें आसाय म्हूण विचारतना मच्छा म्हणालो, तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें येनासतना रावचें गे फादर. तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें येनासतना रावचें गे फादर. ताणें दिल्ली ती जाप आनी त्या कार्याक मात्र न्ही खंयच्या माटवांत हो मच्छाम आसतलोच. ताका कोणी आपोवची गरज कित्याक? सगळ्यांक कळीत आसलें तो सादो आनी तो दुबळो, तो एकसुरो आनी ताका कोणूच आदार ना म्हणलें सगळ्यांक कळीत आसलें. देखून मच्छाम धैर्यान वेतलो आनी खंयच्या कार्यान जाल्यार बसून बरें करून पोट भरून जेवून येतलो. म्हणजे मोगाच्या न्हू जायते दाखले हांव तुमकां आज दिवंक शकता. पूण आज तिनी वाचपांनी तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक देव कितें सांगूंक खुशी व्हरता. देवाक इंजिनियर्स नाकात. ताजे वनी व्हडलो इंजिनियर कोणी आसा की संवसारान? सांगा. देवाक दाक्तेर नाकात. ताजे वनी व्हडलो दाक्तेर आसा की कोणी ह्या संवसारांत? देवाक PhD केल्ले शिकले शिक्षक प्रिंसिपल नाकात. ताजे वनी व्हडलो शिक्षक आसात की ह्या संवसारांत? आज हे हर एकल्याच्या मतीक वचोन दी. देखून हांव शिकला, हांव इंजिनियर, हांव दाक्तेर, हांव प्रिंसिपल, हांव व्हडलो बिझनेसमॅन, हांव व्हडलो ग्रेस्त मनीस म्हणलें चिंताप ह्या घडये खाडा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या वरनी व्हड ग्रेस काय ताची, तुज्या वरनी व्हड जानवाय ताची, तुज्या वरनी व्हड सकती ताची, तुज्या वरनी चड ताणें केलां. देखून आज इतलेंच चिंता पुरो तुका आनी म्हाका. आमी कितें इल्लेशें केल्लें आमी व्हडलें व्हडलें चिंता, व्हडलें व्हडलें उलयता. म्हजो पूत इजनेर आनी एकलो म्हणटा म्हजो पूत कुजनेर. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत झेफानाया त्या प्रवाद्या मुखांत अवस्वर 2 आनी वळ 3 एकच वळ 3 दिल्या. दुसऱ्या वाचपांत दुसऱ्या अवस्वरांत झेफानाया आनी वळ अवस्वर 2 आनी वळ 3 देशांतल्या सगळ्या लानवीक मनशांनो देव उलो दिता. देशांत कोण लानवीक आसात, कोण कलते आसात, कोण सादे दुबळे आसात, बोळे आसात, तांकां देव उलो दिता. कितें म्हणून? देवाच्या आज्ञा पाळतल्यानो, देवाची आज्ञा पाळतेल्यांक देव उलो दिता. सर्वेस्पराक सोदा, सर्वेस्पराक सोदा, सर्वेस्पराक सोदा. भावा भयणीनो, आज सकट मागण्याक येतात काम सोदून, आज सगळे मागण्याक येतात भलायकी सोदून, आज खंय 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 धांवतात ह्या संवसारांतली ग्रेस काय सोदून. कांय प्रयोजन ना. पयलें सोदा सर्वेस्पराक सोदा, सर्वेस्पराक सोदा. मातेवाच्या वांजलांत अवस्वर 6 वळ 33 कितें म्हणटा? मॅथ्यू 6 and verse 33. सोदा काम न्ही, सोदा भलायकी न्ही, सोदा आनी कोणाक न्ही, सोदा जागो न्ही, पयलें सोदा. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज, देवाचें राज सोदा. सर्वेस्पराक सोदल्यार तुमकां देवाचें राज सोदलेल्या बरीच. सर्वेस्पराक आमी सोदल्यार, सर्वेस्पराक आमी आपणायल्यार, सर्वेस्पराचे आमी जाल्यार
जें कितें सरस प्रजेचें सगळें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. देखून कितें वाचलें पयल्या वचपांत, सर्वेस्पराक सदां प्रामाणिकपण सदां आनी सरस्परा मुखार प्रामाणीकपण सदां, कापाटपण नाका. सरस्परा मुखार कसलेंच कापाटपण नाका, अन्याय नाका, अनित नाका, अहंकार नाका, गर्व नाका, स्वार्थ नाका, मसोर नाका, द्वेष नाका. सरस्परा मुखार ते कांयच उपकारा पडना भाव भयणी, कोणाचेंच तुजें या म्हजें आमचें कोणाचेंच तें उपकारा पडना. प्रामाणीकपण सदां लानविकाय सदां आनी लानविकाय सदां. लानविकाय आज मनशां आतां हें पळोवंक मेळचें भारी अप्रूप. हर एकलो मनीस आपलेंच बँड वाजयता. हांव कोण म्हण तूं जाणाय, म्हजे बरीच मनीस आनी कोण. आज हर एकली तांचे बँड वाजयतात. म्हाका आतां उडास आसा, हांव त्या मिसावटाण्यांत आसतना एका ल्हानशा कार्याक एका पाद्र्यापाक आपोवणें दिल्लें उक्तावण करूंक. व्हडलें उक्तावण न्ही, एक ल्हानशी आंगड उक्ती करूंक. ते मिसावटाण्यांत दुबळ्या धाकट्या मोदें आनी इन्विटेशन कार्ड म्हाकाय पावलें. आनी त्या पाद्र्यापाचें नांव आसलें, पाद्र्यापाच्या नांवा मुखार BA, BPH, BTH, LLB आनी कलगी. LLB जावन आनी एक डिग्री ताची. पुरो डिग्र्यो घालून इन्विटेशन छापल्लें. आनी उक्तावण कसल्याची, कोणाची? ल्हानशा आंगडीची. आनी थंयच्या खंयच्याच लोकांक इंग्लीश वाचूंक येना. पूण ही बाडाय कोणा खातीर? कित्याक तुजी जानवाय, कसली तुजी सोबाय, कसली तुजी बाडाय, कोणाक हें सर जाय? आज भावा भयणीनो, लोक सगळो आपणाची बाडाय उलयता. आज हर एकलो तांची वडवीक उलयता. तांच्या कुटुंबाची, तांच्या वाड्याची, तांच्या पिरगजीची, तांच्या खानदानाची, तांच्या कुळयेची, तांच्या जातीची, तांच्या धर्माची, तांच्या राज्याची, तांच्या देशाची वडवीक उलोवंक सोदतात आज लोक. पण देवाक वळखले कंडी जावन ती वडवीक उलोवची नात. संवसाराची वडवीक देवाक वळखली कोणूच संवसाराची वडवीक उलोवची नात. ह्या संवसारांतल्या खंयच्या मनशाची वडवीक उलोवची नात. कित्याक देव खुशी व्हरता प्रामाणीकपण. देव खुशी व्हरता तुजी लानविकाय. आनी सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळात. समजालें मू? कितें वाचलें? सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळात. व्हडले कुणीगार व्हडले अपराध केल्ले पोलीस धरताना तांकां खोडो घालताना आनी ही लाठी काणयेन भोडयताना या तांकां कुडोवन झरझरीत दिताना तो सोर ह्या अपराध केल्लो केदो व्हडलो जाल्यार कितें करता? तुमी सांगा कितें करता? आपशेंत हात जोडता, आपशेंत तकली बागयता, आपशेंत तांच्या पांया पडटा वय मू. पडना जाल्यार कितें जाता? पडना जाल्यार कितें जाता? देव कितें म्हणटा? देवाचो क्रोध तुजेर येवच्या पयलेंच तूं खालतो जा. देवान तुका मारेकार पिडा धरच्या पयलेंच खालतो जा. तुझ्या पैशांचो अहंकार देवान नाश करून उडोवच्या पयलेंच तूं कितें जा? खालतो जा. जायत्यांक कालते जावंक नाका देखून तशें घडटा भावा भयणीनो. एकच पटी मारेकार पिडा आसलें तुजें चड जोडिल्ली सगळी आस्त कितें करता? देखून ते पटी डॉक्टर संतोशान सांगिल्लें नेंगी कोण निजायकी ग्रेस्त मनीस आपणा कडेन पयशे आसात म्हणून एका पिड्या खातीर 20 लाख करसिल्लो मनीस ग्रेस्त की दुबळ्या कडेन 1000 रुपये नात. एकच एक पिडा ताका येनासतना एक पयसो ताणें करसूंक ना ताच्या पिड्या खातीर.
दुबळ्यान ताच्या पिढ्या खातीर 1000 करसूंक ना. ग्रेस्त मनशान ताच्या पिढ्या खातीर 20 लाख करसिले. आता सांगा या दोगां पैकी कोण ग्रेस्त? 1000 करसिलो ग्रेस्त मनीस की या 20 लाख आपल्या पिढ्या खातीर करसिलो ग्रेस्त मनीस? देखूनच देवाचे उतार सांगता भाव बहिणीनो, कोण ल्हान कोण खालतो तो ग्रेस्त. ग्रेस्त मनीस या संवसारांत खावन पिवन आनी कली मस्तायकी आमी वाचता. लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 वळ 19 न्हू. ऐका, ग्रेस्त मनीस आसलो, पितांबर न्हेसोन आसलो, वोड वोड जेवणा तो करनासलो. ऐका, लुकास वांजेला अवस्वर 16 आनी वळ 19. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आणि नाजूक सनी वस्त्र नेसतालो. पितांबर नेसतालो, सनी वस्त्रां नेसतालो आणि सदांनीच फेस्ता कर, सदांनीच फेस्तां करतालो, गम्मत मारतालो. सदांनीच गम्मत करतालो. या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नावाचो रुवानी बरलो. आनी एकलो आसलो, रुवानी बरलोलो लाजार आसलो. ताच्या घरा बागलार आसलो, ताच्या गेटी कडेन तो बसून आसतालो. आनी एकलो भिकारी येवन पडतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन पडुल्लें सकला पडुल्लें तें उश्टें खातालो. दोगी मेले. कोण खंय पावलो? 22वी वळ कितें म्हणटा? दोगीच ग्रेस्त मनीस मेलो. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो. ग्रेस्त मनीस मेलो, भिकारी मेलो. देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. खंय बसयलो? दुबळ्याक. अब्रामाच्या कुशीक सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेन ताका बसयलो. ग्रेस्त मनीस मेलो. ग्रेस्त मनीस मेलो. ताका दाबाज आनी बँड करून पुरुषावार हांगासर व्हरून पुरलो म्हणटा देवाचें उतर. पुरलो. पण थंय पाताळी वळवळ्यामध्ये असताना, पाताळी उज्याच्या खेणांत हेमकोणांत वळवळ्यामध्ये असताना ताणे आपले दोळे उबारले आणि पयस अब्रामाक ते दाळा ओवलो मारता. वेळ उतरला. देवाचो क्रोध येवन जाला. ताका वन त्या कॅस्तीन ते हेमकोणांत घालून जाला. त्या दाळ उलो मारून कांय फायदो ना. येता जगात तुम्ही हांगासरल्यांनी बोब मारून ससनाचो विशय मागोवनी कांय फायदो ना. देखून हांवें तुमकां हांगा शिकयलां, ससनाचो विशय हांगात आसतना मागा. देखून आमच्या बाबा स्टॅनीन थोडे फावटी सगळे मागण्याक मागतना थोड्यांक आसोंक येता. वो जीव आसतना काल ससनाचो विशय मागता गी म्हणून. देवाचो क्रोध तुजेर आयिल्ल्या उपरांत विशय ना. देखीन पयलेच विशय वागया. पयलेच सोरसपरच्या सावळेंत येया. सोरसपराक सोदा सोरसपरच्या पाश्टलेंत, सोरसपरच्या गोपांत, सोरसपरच्या वेंगेंत आसोंक कुशी वरा. सोमे काडसो एक दीस, हेर दिसा प्रासवोर तो दीस. सोमिया संगी रावलो दीस, जिनियेन म्हज्या मोलाद एक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक हांव पावता, शांतेच्या बंदराक हांव पावता. पळया न्ही, पयलेच आमी सरस्वराच्या पांया तळा आयिल्ले हांव तर. देखून जीवच्या पांया तळा म्हणली ती तुमकां हांवें तयार करून दिली. आत्तां जाकोब मामा येयलो आनी म्हणालो, फादर ती कॅसेट कितली बरी आसा. हांवें घाल्ल्या तक्षणा आनीक व्हडल्यान घालतना आज ती कोंतार आयकोन, दाविदाच्या पुताची बिरमोत पाव म्हणलें कोंतार आयकोन, हे कसं वाडतो सोम्या म्हणलें कोंतार आयकोन. आज म्हज्या बायलेक भारी संतोश फादर परतेन घाल म्हणटा. आमोरी जाली तेरसलो, मागणें जालें तिच्चू घाल म्हणटा खंय.
जेजूच्या पांया तळा आसचें रावचें म्हळ्यार अर्थ तो प्रामाणीकपणान सरस्पराक सोदून ताका विश्वासी रावन ताजो क्रोध तुमचेर येवच्या पयलेच आमी खालतेच जावचें गरजेचें. देखून ह्या संवसारांत भावा भयणीनो कितले आमी देवा मुखार कालतीन जाता तितलें देव आमकां कितें मुखार कितें बरोवन घाला. वचवा 3 आनी 12 आनी 13 पळया कितें बरोवन घाला पळया. कित्याक हांव तुजे मदें एक लान्वीक आनी कालती पर्जा दवरतलो. देखून लान्वीक पर्सा हांगा जेजूक समर्पीत जाल्ली सगळीं आमी लान्वीक पर्सा कालती पर्सा. देखून तुमी जाणात हांगा उक्तावणे दिसी हॉलांत सगळ्यांक हांवें एकूच सारकी बसका दिल्ल्या वेळार तो भाव येता अनिल म्हणलो भाव आनी तसो आमचो उक्तावण केल्लो आनीकलो भाव एलिया सांगतीस ते म्हणटात फादर हांगा सगळ्यांक एकूच सारकी कदलां मांडल्यात तुमी वेदीचे रितीन दवरल्यांत तकलाय तीच दवरल्यांत. हांवें सांगलें हांगासर देवा म्हाका सगळीं एकच म्हाका कोणी व्हड न्ही कोणी ल्हान न्ही कोणी ग्रेस्त न्ही कोणी दुबळोय न्ही. ही देवाची पर्जा. देखून म्हजें काम जालें हांव येवन तुमच्या सांगाता फाटल्यान बसता. हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार म्हजो जागो हांगा न्ही केदाळ म्हजो वावर आसा त्या दाळ मात म्हजो जागो हांगा. म्हजो वावर जालो तुमचे सांगाता येवन बाबा ऑस्टीन असो वावर जालो जाल्यार तुमच्या सांगाता तो बसून आसा. तांचो वावर जालो वासा पासून ती वचून बसतात थंय. खंय आसल्यार कोणाय की वडपण कोणाय की वयर दवर हांगासर आमी पळयना. लान्वीक पर्सा म्हळ्यार ती देवा मुखार सगळी आमी वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 5 ओळ 40 आनी 5 तावन 40 आनी 6 मॅथ्यू 5 वर्स 45-46. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य जसो जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर तशें पातक्यांचेर पावस वत्ता. हाजो अर्थ कितें देव पक्षपात करिना. देव खंडीत पक्षपात करिना. देखून देवाचे उतर सांगता कोट्यांचेरी तो आपलो सूर्य उदेसो करता बऱ्यांचेरी तो उदेसो करता. कोट्यांचेरी पावस पडो असो करता बऱ्यांचेरी तो पावस पडो असो करता. पूण ही पुराय जाणा जाल्ल्या उपरांत कोट्यांक आनी बऱ्यांक सरस्पराची वळख मेळची चड गरजेचें भाव भयणीनो. देखून लान्वीक पर्जा हांव तयार करता आनी इस्रायलान उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेताली. देखून भाव भयणीनो दुसऱ्यांचे आमकां कांय पडोवन वचोंक ना. तुमी आसरो घेतला तुमकां आसरो मेळ्ळा कोणा थंय आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच सौम्या म्हजो बरवोचो. आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच सौम्या म्हजो बरवोचो. कोणा तें आसरो मेळ्ळा. हांव तुमकां धैर्यान सांगता फाटल्या 23 वर्सां जावन म्हाका आसरो मेळ्ळा म्हज्या जेजू थंय. म्हाका आदार मेळ्ळा म्हज्या जेजू थंय. न्हय म्हज्या संस्थांत न्हय म्हज्या कुटुंबांत न्हय म्हज्या सैऱ्या मदें. उरल्यान तुमी सगळीं न्ही जाल्यार उरलेलीं तुमी देवा ते आसरो सोदा म्हणटा देवाचे उतार. आनी देवा ते आसरो सोदिल्ल्या उपरांत कितें तो आशेता तुज्या तर म्हज्या तर आमच्या तावन वायट ती करची नात. देवा आसरो सोदचें म्हळ्यार देवाक मानवचें करचें मनशां मानवचें न्ही. मनीस तुका उठ बस करता हें कर तें कर म्हणटा पूण देवाक मानवचें मात केल्या वेळार देवा आसरो आमी सोदिल्ल्या बरी जोडिल्ल्या बरी. देखून कितें वाचलें वायट ती करची नात वायट ती करची नात फोटी मारची नात कपाटी जीब कापाटपण ना. कित्याक प्रामाणीकपण आसा जाल्यार बाबा कापाटपणाक आसरो ना जागो ना.
आ कपाटी जीभ तांच्या तोंडांत आसची ना. कापाटी जीब तांच्या तोंडात आसची ना. कित्याक आमी संवसार आशे नाव, संवसारांतलो स्थान मान सन्मान आशे नाव. देखून आमच्या जिबेंत आमच्या तोंडांत कापाटपण, या कापाटपणाची जीब आसची ना म्हणटा देवाचे उतर. देखून कापाटपण ती आसा म्हणजे शिकोण. आमच्या तोंड आमी पयस करचे कापाटपण. भितर एक भायर एक, मुखार एक फाटल्यान एक. कापाटपण तांचे ते आसचे ना. कापाटपणाची जीब तांच्या तोंडात उरची ना. कोणायची भिरांत नासता. आणि तसलो मनीस देवाक कलतो जाल्लो मनीस, देवाक वळखलो मनीस, देवाक समर्पित जाल्लो मनीस कोणाचीच भिरांत नासतना. ती सरवाक वेतली. कोणाचीच भिरांत ना. ल्हान भुरग्यांक कोणाची भिरांत आसा सांगा पळया. ल्हान नेणट्या भुरग्यांक कोणाची भिरांत आसा? कित्याक तांकां कोणाची भिरांत ना? ल्हान नेणट्या भुरग्यांक जावं दी तो भुरगो क्रिस्तांव या हिंदू या आनी खंयच्याय धर्माचो जावं दी. ल्हान नेणट्या भुरग्यांक कांयच कोणाचेच भिरांत ना. कोणाचे हात केले म्हणटना उठतात न्ही. तर कोणी जाता तांकां न्ही. कित्याक तांकां कोणाचीच भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार ल्हाना भुरग्यांक तें कापाटपण ना. वायट म्हणलें, द्वेष म्हणलो, राग म्हणलो, क्रोध म्हणलो, हंकार म्हणलो, गर्व म्हणलो, हांव या म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता ना. देखून माथेवाच्या बांदेलांत आवस्वर 18 वळू 4 आणि 5 आमकां सांगता न्ही ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या खरीच तुमी सर्गीच्या राजांत रिगाणांत म्हणल्यार अर्थ वो ऐका. मॅथ्यू 18:4-5. जो कोण आपणाकच कालतो कर, कोण आपणाकच कालतो करता, या भुरग्या बरी जाता, या ल्हाना भुरग्यां बरी जाता, तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातालो. आणि जो कोण असले ल्हान भुरग्यांक म्हजे नांवे घेता तो म्हाकाच घेता. देखून ल्हाना भुरग्यां बरी जाया. कुडीची प्राय वाडटाना आत्म्याची प्राय आमची ल्हान जावन येजय भाव भयणीनो. हांवें केदाळ भुरग्यांक विचारचें एक सवाल आसा. उमिनी कितें वयर वेता पूण सकला देवाना म्हणटाना वयर पळयतात. कितें वयर येता? विमान वयर येता म्हणटात. देवानांगी सकला कितें वयर वेता पूण सकला देवाना? तुजी प्राय वयमू. पूण तूं कालतो जाताना तितलो तूं वयर वचून खुशी व्हरताय तितलो तुवें सकला देवोंक जाय. कितलो तूं वयर वचून खुशी व्हरताय तितलो तुवें. आनी हांवें पळयलां कोण ह्या संवसारांत निजायकी संवसारी रितीन न्ही. आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां कळटलें संवसार रितीन वडलो न्ही पूण निजायकी देवाच्या दृश्टीन व्हरतो जाल्यार ती सकड संवसारांत कालतीन जावन जियेल्यांत. आमचो महात्मा गांधी ताका महात्मा कित्याक म्हणटात? आत्मा महात्मा म्हळ्यार व्हडलो आत्मो, श्रेष्ठ आत्मो, उत्तम आत्मो. तो कित्याक महात्मा जाला जाणात की तुमी? आयच्या वांजेलांतले उतरां वाचून ती नियाळ करून ती पाळून तो महात्मा जाल्लो. दोंगरावयलो प्रसंग महात्मा गांधीजीक महात्मा केल्लो जावन आसा. कित्याक ह्या संवसारांत तो ताकाच ताणें कालतो केल्लो. अब्राहम लिंकन कित्याक आज अजुनूय ताका कित्याक लोक ह्या सगळो संवसार मानता? कित्याक? अब्राहम लिंकनाक ल्हानशे घडी तुमकां दिता. अब्राहम लिंकन अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसतना एक देवोत मनीस, कित्याक अमेरिकांचो झूज आंतर्गीक झूज सिव्हील वॉर चलतालें. एक देवोत मागण्याची मलगडी मतारी मनीस त्याचे मुखार येता आनी म्हणटा अब्राहम लिंकन अध्यक्ष तूं भिये नाका, तूं ह्या झुजान जिखताय कित्याक देव तुज्या पक्षांत आसा. तूं भिये नाका, तूं ह्या झुजान जिखताय कित्याक देव तुज्या पक्षांत आसा. म्हणटाना अब्राहम लिंकनान म्हणलीं उतरां, बाये देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना तें गरजेचें न्हय. हांव देवाच्या पक्षांत आसांगी म्हणलें चड गरजेचें.
देव म्हजे असं आसा की या ना म्हणलें गरजेचें न्ही. देव म्हाका मेळटा की ना म्हणलें गरजेचें. हांव देवाच्या पक्षांत आसा की हांव देव असो आसा की म्हणलें चड गरजेचें. देखून हांवें तुमकां सांगलां आज आमी ह्या दिसांनी म्हाका उगडाप जाल्लें सत पवित्र पुस्तकांत आमी जेजूक राखोन आसा. जेजून येजय म्हणून, जेजून अजाप करीजे म्हणून, जेजून विस्मित करीजे म्हणून. खंय सर पवित्र पुस्तकांत जेजून वचोन खुशेन ताच्या खुशेन कोणाक बरें केलां म्हाका एक घडीत दाखया. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत जेजून ताच्या स्वंत कुशेन कोणाक बरें केलां, कोणाक कुड्ड्याक दीस दिल्या, थोंट्याक सलाशें केलां, ह्या मेल्ल्यांक जीव केलां, एक घडी सांगा ताच्या कुशेन कोणाक केलां तर ताणें. बदला कितें आमकां आयकोंक मेळटा? कितें सत कितें नांव आसा? कोण जेजू थंय आयली, कोणें जेजूक स्विकार केलो तांकां जेजूचो आदार मेळ्ळो. पूण आमी कितें चिंता? तूं वच गो म्हजे खातीर माग गो, तूं वच गे तूं म्हजे खातीर माग गे. कितें जाता? काही जायना. म्हज्या गरजेक हांवें वचाचें जेजू तशें जेजू येना. तुमच्या गरजेक तुम्ही सांगा, तुमच्या गरजेक तुम्ही चिंतात की हेरां येवन तुमच्या गरजांत पावतात म्हणून. ह्या तुमच्या गरजांत तुम्ही वचून कोणातून ती गरज मेळटा म्हणून तांकां सोदून येता. सांगा, तुका काम जाय, काम तुका सोदून येता की तुवें काम सोदून वचाचें? तुजी गाय भायर पडल्या, गुड्याक गेल्ली, ती तुका सोदून येता की ह्या गायक सोदून तुवें वचाचें? हें बरें कळटा तुमकां. कोण शिकयलां? हें कोणें शिकयलां? देखून तो तें गायन म्हणटा न्ही, सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो, काळो कांतांव थकुल्लो सोमिया उजवाड तुजो सोदून तुका आयलो. देखून आज कालतेपण म्हळ्यार आमी वसाचें सोदून. साबार जाणांनी तुमकां सारकें देवाचें उतार सोडोवन समजा सारकें दिवंक ना. तुका गरज आसा तुवें वसाचें जेजूच्या पांयां तळा प्रामाणीकपणान, कालतेपणान. तें हरदें दाखोवन न्ही, तुका जाय जाल्या वेळार न्ही. तो केदार तुका आपयता त्या दाळा. देखून तसल्या मनशाक भिरांत ना, सोरेस्पराच्या हातांत आशिल्ल्याक भिरांत. देखून हांवें तुमकां सांगलां हांव कोणायकी भियेना आनी कोणायकी बेश्टय ना, भियेनाकात. हांव कोणायकी खंयच्याकी भियेना आनी कोणायकी हांव आनी कोणेय बेश्टयल्यार म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक हांव कोणाच्या हातांत आसा? म्हज्या जेजूच्या हातांत आसा. जेजूक म्हजो गवळी म्हणून हांवें स्विकार केला. देखून म्हाका कांयच भिरांत ना. सरस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका, जेजू म्हजो गवळी कांयच म्हाका. देखून कांयच कितें वाचलें निमाणे? भिरांत नासतना, कोणायची भिरांत नासता, कोणायचीच भिरांत नासतना ती सरोवाक वेतली. ती सरोवाक वेतली. सरोवाक वेतली म्हणटाना वडोल सारकें सांगा, सरोव म्हळ्यार कितें? देवाची पर्जा, कल्ती पर्जा कोणाचीच भिरांत नासतना सरोवाक येतली. सरोव म्हळ्यार कितें? कीर्तन 23 वळी 1, सोरस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5वो सरोव आसा थंय, 5व्या सरोवाच्या मैदानाचेर, 5व्या सरोवाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. आतां 5वो सरोव म्हळ्यार कितें सांगा? वडोल भावा ऑस्टिनान बरो दाखलो दिलो. बासार येता येताना थंय वसोंक आमकां आड व्हरलां, थंय वसोंक आमकां वसोन जो म्हळां वय मो. कोणाची भिरांत तुका? कोणाची भिरांत? देखून हांगा आसल्यार तुमकां हांव सांगता, जर तर तुमच्या मनांत आसा जाल्यार
ती निर्णय ती कितें विसोन तुमची. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा, देवाक कालतीन जाल्ल्यांक, देवाक मानवाल्ल्यांक, देवाक स्विकार केल्ल्यांक कोणाचीच भिरांत ना आनी तांकां पासवो सरो खंय मेळटा थंय वसोंक कोणें सांगची गरज ना. देखून कितें जाप दिली, अनेका दृश्टांतांत अनेकल्या वयनीन कितें जाप दिली, देव दोगी, देव म्हळ्यार सर्त कितें भाव भयणीनो, तुका देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत, तुवें देवाची भिरांत आपणायल्या उपरांत तुका खंयसर पासवो सोरो मेळटा थंयसर वचोंक तूं भियेनाका. खंयसर तुका निरंतर झरीचें उदक पवित्र आत्म्याची झर वळटा आनी तुजें जिवीत थंयसर सदांकाळ बाळटा थंय वचोंक भियेनाका. हांव सांगना हांगास म्हणून कोणाय कडेन विचारची गरज, तुका भोगता जाल्यार पासवो सरो थंयसर म्हाका, नितळ उदक थंयसर म्हाका आसा, मेळटा, राखोन आसा म्हूण भोगता जाल्यार कितें वाचलें न्ही माने, भिरांत ना मात्र न्ही, ती सरोवाक वेतली, ती सरोवाक वेतेली आनी विशेव घेतली. देखून म्हजो सरो फाटल्या 23 वर्सांतल्यान हांवें जोडला देवाच्या उतरांत. नितळ उदक हांव पियेतां पवित्र आत्म्याच्या झरींत. देखून म्हाका भिरांत ना आनी हांव विशेवांत आसा. कोणी चिंचे नाका हांव सैर भायर जाला म्हणून, ना, हांव म्हज्या विशेवांत आसा. आनी आतां हांवें जोडलेलो विशय सदांकाळ म्हजे सवय आसा जाल्यार आतांच म्हाका ससनाचो विशय हांवें जोडला. देखून हांवें तुमकां शिकयला ससनाचो विशय सर्वेस्परा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश म्हजेर फांकय. आतां उलयतना वो हाजो इलेक्ट्रिसिटी उजवाड म्हजेर पडटना हांव तुमकां उजवाडांत आसलेल्या बरें दिसता वय निरंतर पडल्यार आतां पुक्कू जालें, करंट गेलो, हांव काळो कंद आसलें हांव दिसता तुमकां, तर तुमकां एक घडी मात उजवाड जाय न्ही गे. निरंतर प्रकाश म्हळ्यार वो, निरंतर प्रकाश म्हळ्यार लायट वचनासतना करंट वचनासतना उजवाडांत आसचें म्हळ्यार हें. देखून आतां उजवाडांत आसा जाल्यार फाटल्या दिसांनी ती शिकोवन तुमी आयकल्या, बापा पुताचें हें न्ही तुजें तें. देखून विशय आपणा असो म्हळ्यार असो. आतां कोणा विशय म्हणा तांकां मरता नाही आसचो ना, भियेनाका, मेल्ल्या उपरांत कोणीच मेळचो ना. देखून आतांत विशय वाकेया, आतांत विशय वाकेया, सोम्याच्या सवळेकेया. प्रामाणिकपणादान सोम्याक सोदून सरस्वराची लान्विकाय या कितें म्हणटात ती पांगरोणेया. कसली एक परस हांव जमयतलो म्हळ्यार 12वी वळ, कसली परसा 12वी वळ अवस्वती, एक लान्वीक आनी एक लान्वीक आनी कल्ती परजार दवरतलो. ती परजा आतांच देवा मुखार आतां आमी लान्वीक, सदांकाळ आमी लान्वीक खालती. आतां आमी खालतीन जायची जाल्यार भावा भयणीनो संवसारांत तितलें येना, कित्याक म्हळ्यार सुलाभ ना. ओ संवसार मारेकार सर पिढे वरनी चड मारेकार ओ संवसार. या व्हड अवघडावनी चड मारेकार वो संवसार. हाच्या दुसऱ्या वचपान आमी आयकता कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अवस्वरी 1:20 आनी 7 आनी 30 आनी 1 पर्यंत ऐका. वो संवसार कितलो तुका आनी म्हाका आमकां आड रावता, कितल्यो अडकळ्यो, कितल्यो अडचण्यो, कितली निंदा, कितलो द्वेष, कितली तुका दोगदोनी. ऐका भावानो, तुमकां देवाचे आपोवणे लाभला खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संसार लेखता ते प्रमाणे, ऐका, संसार लेखता त्या प्रमाणे. हो तो शिकला, हांव शिकोंक ना, ताचो पूत शिकला, म्हजो पूत शिकोंक ना. आज कितलीं जाणां संवसारा पळोवन तकली बागयतात. फाटल्या दिसांनीच आयकल्लें हांवें, तुजें कालें शिकलां गो बीकॉम, म्हजें MBA केला. आज बीकॉम केल्लें भुरगें जाल्यार बऱ्या कामाक पावलां. MBA केल्लें आनी मारोग भवन आसा. MBA M मारोग, B भवन, A आसा. देखून संवसारांत व्हड उलयनाकात भावा भयणीनो. म्हजे मुखार तायिल्ले दाखले तुमकां दिल्या, तुमकां तकली गुवोंक आसा. गोल्ड मेडल म्हज्या तुवें गोल्ड मेडल मेळ्ळी
म्हणून हांवें म्हणजे अशी रोडान आयली व्हडल्या ऑफिसान काम आसलें बँगलोर म्हणून तरी कित्याक रडताय की म्हळें गोल्ड मेडल मेळना म्हणटाय ऑफिसान व्हडलें काम मेळना म्हणटाय तुज्या दुयेक कित्याक रडताय की म्हळें ना फादर ह्या दिसांनी ते ऑफिसाक वचना घरांत बसलां ते पिसान तूर जालां सायकीक जालां खंय गोल्ड मेडलिस्ट हां संवसारी रितीन चड शिकल्या मागीर शिरो फुटतात गुर्तू ना तुमकां MA केल्या प्रमाणे खाली उरचे खाली डी मात डी म्हळ्यार कालें डॉक्टरेट न्ही गी सो MAD केल्यार कितें जाता आमी मॅड MA जाल्ल्या प्रमाणे उरलां कितें करूंक तुका डॉक्टरेट डी MA जाल्ल्या प्रमाणे डी जाल्यार कितें जाता हां देखून 17 गया मॅड जायनाकात हांव सांगना देवाचें उतार सांगता कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 6:1-19 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21 पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा फादर जेरीच्या बोल्सांत न्ही पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जनवाय हांव नाश करतलो ह्या संवसारांत कोण जनारी हांव शिकलां म्हणटात तांची जनवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ कोण करतलो आपूण बुद्धवंत शिकलां म्हणून शिको काडटा पळय ताची बुद्धवंत काय हांव व्यर्थ करतलो बुद्धवंत आतां खंय आसात बुद्धवंत खंय आसात म्हणटा देवाच्या उतर बुद्धवंत खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात शास्त्री खंय आसात खंय पावल्यात वाद विवाद करतले तर्क करतले एकामेका कितें म्हणटात डिबेट करतले या आमच्या काळाचे विद्वांस पंडित खंय गेल्यात या संसाराची जनवाय ऐका न्ही म्हजे उतार न्ही या संसाराची जनवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्याने देवान कितें केलां पिशेपण म्हण करून सोडल्याने कालच्या हांवें शिकवण्यात सांगलें संसाराची जनवाय देवा म्हाका पिशेपण संसाराची ग्रेस्काय देवा म्हाका पिशेपण मात्र न्ही संसाराची सोबाय देवा म्हाका पिशेपण ग्रेस काय पिशेपण म्हणटा देवाचे उतर हांवें काल सांगलां ग्रेस पिसो म्हणून नांव सयत दिलां लुकाच्या वांजेलां 12:13 सुरू जावच्या पयलें शिरोनांव आहा थंय सायड हेडिंग दिलां ग्रेस्त पिशाची ओपार ग्रेस्त मनशाक पिसो म्हणटा देवाचे उतर चड शिकलेल्यांक पिसो म्हणटा देवाचे उतर सोबाय म्हणून आपली सोबाय वर्णुच्याक पिसो म्हणटा देवाचे उतर तोवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागी म्हणालो नाही खाली वयर दिल्लें हेडिंग मातवास एक ग्रेस्त पिशाची ओपार ग्रेस्त पिशाची ओपार ग्रेस्त पिसो पण दुबळो पिसो न्ही चड शिकलो पिसो पण कांय शिकनातलो पिसो न्ही भांगार आस्त जोडून लोकांत पुंजयल्लो पिसो पण कांय नातलो पिसो न्ही परच्या 2 हप्त्या पयलें जावन ब्रेस्ताच्या मागण्या गेल्या वेळार ही बहीण म्हाका सांगता फादर त्या जाग्यार ते पळयताना कितली वृद्धी जाल्या पुरो आसले गुडे कातरल्यात आनी पुरो बांदून हाडला वड फादर तुमी जनान गे परच्या पर ताणें सगळ्यांक कळीत 16 लाख पैशांचे आनी हजाराचे नोट उलपयले फादर 16 लाख पिसो पण कोणी काय नातल्यान काल उलपयला काय नातल्यान काल उलपयला तर पिसो कोण काय नातल्लो गी आसलो काय नातल्यान बेड्डा पंदा कायल्यान दवरला कितें दवरला आसल्यान बेड्डा पंदा दवर मागीर इन्कम टॅक्साच्या शिरकोण पडलो आतां सांगा काय नातलो पिसो गे आसलो बेड्डा पंदा दवरलो पिसो ते पिशाचे आयकता तुमी न्ही कितले धाकले जाय भाव भयणीनो कितले धाकले जाय देखून संसाराची जनवाय कितें वाचलें दुसऱ्या वाचपांत जनारेची जनवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो नाश करतलो आनी
बुद्धवंत आता काही असतात बुद्धवान म्हणतले काही आसात शास्त्री काही पावल्यात शास्त्री काही पावल्यात वाद विवाद वाद करतले करतले विवाद करतले तर्क करतले या आमच्या काळाचे विद्वांस हे आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात खंय गेल्यात या संसाराची जाणवाई देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्याने देखून हांवें सांगूं ना शिकिल्ल्यांक पासून जेरी पिसो म्हणटात म्हणा नाकात ह्या संसाराची जनवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्याने देवान ह्या संसाराची जनवाय कितें करून सोडल्या पिशेपण पिशेपण म्हणून करून सोडल्या जाल्यार लोक लाखा लाखांनी करसून संसाराची जनवाय आपणायता पुंक्याक मेळची ही सर्गीची जनवाय नाका पुंक्याक दिता आमी पुंक्याक वच मुखार वसायच्या दुसऱ्या वाचपान संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते नांत देखून संसार लेखता हांगास जाल्यार तुमचे पैकी बुधवार नात देखून कालच्या मागण्याक आयिल्ल्यांक हांवें विचारले 70 जाणांक पैकी हांगा कोण ग्रेस्त म्हूण चिंतात कोणी नात हांगा कोण सगळो शिकिल्लो आसा म्हणटात कोणी नात मागीर निमाणे सगळ्यांनी म्हळ्यार तुमीच पावता शिकिल्ले चड तुमीच ग्रेस्ती तुमीच सगळें तुमीच म्हणाले सगळे म्हज्या माथ्यार गेले संवसारी रितीन तुम्ही पळोवंक गेल्यार करेक्ट मस्त शिकला पण कांय उपकारा पडना संवसाराची ग्रेस काय हांवें पुराय केल्लें पुराय जोडून पुराय पळय पूण कांय उपकारा पडना आज हांवें सर्गीची ग्रेस काय आपणायल्या संवसाराची ग्रेस काय नाही देखून तूं म्हाका हें पुराय हांवें केल्लें म्हण तुमी म्हणटात जाल्यार म्हाका तातूंत कांय पुरो हें कांय म्हाका तातूंत वडणी ना म्हाका सुरसूर येनात ह्यो दवडलो तुमी गेले सुखी गेले म्हणून म्हाका सुरसूर येनात तुमकां सुरसूर आसात जावं पुरो कित्याक ताजे वनी व्हडलें कितें हांवें ग्रेस काय जोडल्या ती तुमी जोडूंक ना कोण म्हजी ग्रेस काय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरे खंयचें सरी करयत देखून हांवें सांगलें एक चिंता पुरो संवसारांतले व्हडले दोक्तर देवा मुखार ते ओडगे सांगा व्हडले ते इंजिनियर देवा मुखार ओडगे सांगा तरी आमी कित्याक हें बरें वडवी काय उलोवची गरज ना मुखार ऐका कुळ संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते नांत सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नांत कुळी ह्या कुळयेचे त्या कुळयेचे ह्या कास्ताचे त्या कास्ताचे कास्ताचे नाही कॅस्तीचे देखून आनी कोळी आनी गुळी म्हण नाकात तुमच्या कुळयेक मारा गुळी हांव ह्या कुळी असो हांव त्या कुळी असो ही संतत ती संतत हो हें कुटाम तें कुटाम मनतानाचें कुटाम कळ्ळें कुटाम हय संवसारान मानतानाचें कुटाम देवा मुखार सैतानाचें कुटाम कुळयो नात तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे गलच्याक संसार पिशेपण लेखता ते जाणाऱ्यांक हांव जाणा म्हूण व्हडलो जण म्हणून दाखयतल्याक संवसाराक लजे गलच्याक लजे घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देखून संसार कितें पिशे म्हूण लेखतात तें आयका न्ही संवसाराक हे बरें पिशे पाताजेरी पिसो त्या पिशाचे कित्याक आयकूंक येतात म्हळें त्या माथ्यास मेंडोसाच्या बायलेन म्हळें वय मो हांगा 5 हप्ते कळनासतना तो हांगा येताना ताच्यात बायलेन कितें म्हळें त्या पिशाचे आयकूंक कित्याक येताय म्हळें वय मो म्हणून एक हप्तो जाय जाल्यार राहुल लाडत पडोन मांड्या मार जावन आज जोनी मतीक येवना मतीक आयल्या दोळ्यांची दिश्ट ओगडावन आज दोगांनी कांद्यार घालीचे पडलां त्या भयणीक जाल्यार आमी मागोन आसा मागला हांगा मागोन आसा आनी जायत्यांनी हांगा मागण्याच्या मनशांनी भेट दिल्या कित्याक तिणें हें पिशेपण न्ही तें पिशेपण म्हूण समजाचें म्हणून परच्या शुक्रारा बाबा विक्टरान दिल्ली साक्ष हांगा ताका मागण्या घे म्हणटा थंय हांवें ना थंय हेचे पिशांनी म्हणल्या बरें दुसऱ्या दिसा ते ज्योती कडेन सर्कल क्रॉस जाताना एक्सिडेंट जावन फ्रॅक्चर जाला खंय पांय आमी मागलें गी फ्रॅक्चर जावंक हांगा कोणी मागलें गी पूण देवाचे उतार म्हणटा संवसारी मनशाक पिसो पूण संवसारी मनीस म्हणटा देवाचें काम करतले पिशे म्हणून ताका कितें राखोन आसा पळया देवाचो क्रोध
येसू तुमकां सांगचे आयच्या वांजेलांत तेंच आयकलें देवाचो क्रोध वास अवस्वर 2 पयल्या वाचपांत अवस्वर 2 आनी वळ 3 निमानी वळ देवाचो क्रोध तुमचेर पडच्या पयल्याच खालतीन जाया म्हणटा देवाचें उतर ऐका लान्वीक आयसोदा सरस्वराच्या क्रोधाच्या दिसा एकाच वेळार तुमकां आसरो मेळात पयलेच तुम्ही लान्वीक आयसोदा प्रामाणीकपण सोदा सरस्वरा सोदा देवाच्यो आज्ञा पाळा देशांतल्या सर लान्वीक मनशानो तेन्ना कितें जाता संसाच्या क्रोधाच्या सरस्वराच्या क्रोधाच्या दिसा तुमकां आसरो मेळात देखून हांव कितें सांगता तुमकां अहंकार उलय नाका देवाच्या कामा विरोध देवाक महिमा दितल्या मनशा विरोध अहंकार उलय नाकात चड वेळ वेसोना संसार लेखता त्या भशेन लेखी नाकात मुखार वाचायच्या दुसऱ्या वचपांत संसार पिशेपण लेखता ते देवान विसरून काडले देव तशेंच तांकां विसरून काडटा संसार पिशे म्हणटल्यांक ते देव विसरून काडटा देखून तुम्ही कितल्या जाणांनी म्हाका पिसो म्हळ्यार म्हाका एकच एक काय म्हणटात कुसकुटी म्हाका बेजार जायना कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा तुमी म्हणल्यांक कितें राखोवन आसा म्हणलें कोणें म्हळां तांकां कितें राखोवन आसा म्हणलें देंच देवाची उतारी सांगता देखून म्हाका कांय भिरांत ना म्हाका एकच भिरांत तुमकां कितें वायट जाता म्हणलें एकच भिरांत आनी तशेंच बळवंताक लजेक गलच्याक आनी ह्या संवसारांत कोण बळवंत खंयच्यात कुडीच्या बळांत बळवंत ह्या पयशांनी बळवंत जानवांत बळवंत सोबायांत बळवंत ह्या राजकीयांत बळवंत ह्या हाची ताची वळख आसा बळवंत कोण ह्या संवसारांत हो म्हजो आसा म्हणून चिंतून बळवंतांक लजे घालचे खातीर संसार असक्त म्हण लेखता ते देवान विसरून काडले देव असक्त्यांक विसरून काडटा पातक्यांक विसरून काडटा संवसारान तिरस्कार केल्ल्यांक देव विसरून काडटा संवसारान तुका तिरस्कार केला वय जायत जावंक पुरो पूण तूं संवसाराचो तिरस्कार करतना तूं देवाक स्विकार जाताय संसार तुजो तिरस्कार करतना बाबानो आनी भयणीनो सारके मतीक वरा संसार तुजो ह्या कुटुंबाची तुजो वाडो तुजो पिरकस तुजी तुजो तिरस्कार करतना तूं जर तर त्या संसाराक त्या हाका सगळ्यांक तूं तिरस्कार करताय तूं देवाक स्विकार जाताय देव तुका स्विकार करता म्हळ्यार असो अर्थ तो देखून आमी म्हणटा स्विकार कर सोमिया पोल जिनेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मेल्ल्या मोड्याक आमी म्हणटा कितें फायदो मेल्ल्या मोड्याक पळोवन तुवें म्हणाचे सोमिया म्हाका तशें कांय उपयोग पडनातल्या बरी जायनाका हांवें मरच्या पयले एक फूल जावन परमळीत जावन ह्या सोबाय जावन हेरांक धुळीन पडोवन वेच्या पयले कर तूं मरच्या पयलें ताका मोगाची जाय मेल्ल्या उपरांत सोकडांगी मोगाची मेल्ल्या म्हशीक एक कुट्टें दूद चड खंय मेल्ल्या मनशा विशयान बरें बरें उलयतना दुवेक आवय म्हणटा खंय हांगा गो आनी तूं व्हडलो व्हडलो उलयता तुज्या डॅडी विशयान तो तुगे आनी कोण गे मेला गे पळय म्हणाली खंय आवय दुवेक समजूंक ना मरच्या पयलें देवाक मोगाची जाया जीव आसतना आमी देवाक मोगाची जायचे आमी जीव आसतना देवाक स्विकार जाल्ली जायचे मेल्ल्या उपरांत कोणी स्विकार करिना बेनाकात पळय एक शब्द पळय आमी नियाळ केलाय देखून तूं असक्त म्हणून भियेनाका देवाक तुकाच तूं दिताय भेटयताय जाल्यार देव तुका सत्यवंत करता आनी कितें करता तशेंच संसार कितें उत्तम म्हण लेखता ते नाश करच्या खातीर संवसारांत कितें उत्तम आसता ते सगळे नाश जाता भाव भयण सगळे नाश जाता वड काडटो ना नाश जातात व्हडले सगळे नाश जाता भियेनाकात आनी संसार कितें हीन म्हण लेखता आनी संसार कितें हीन कीळ म्हूण चिंता वा धिक्कार करता आनी संसार कोण असो खंयच्यासो धिक्कार करता वा कांयच नाही म्हण आनी लेखता ताका तिका त्या जाग्याक खंयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान विंसलें देखून बांदप्यांनी निराकरशिल्लो पातोर जाता मुल्या पातोर म्हळ्यार अर्थ वो संवसारान तिरस्कार केल्लें देवाक चड गरजेचें
देखून संवसारान तिरस्कार केल्या वडणी देखून भाव भयणी हें जायना जाल्ल्या उपरांत म्हाका बोड मेळ्ळा, म्हाका इतली कृपा मेळ्ळ्या गे, म्हाका इतलें धैर्य मेळ्ळां गे, हांव इतलो घट जालां गे, बा सांगूं जायना. देखूनच आज तुमकां सांगता, तुमी आसात म्हणून न्ही, तुमी आसात, कोण येतात, कोण वेतात, कोण कितलीं आसात येतात म्हाका लेखना, पूण म्हजे सवय आसा बळवंत वीरा सारको सरस्पर म्हज्या कुशीक आसा म्हणटा देवाचें उतर. मुखार हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा वजीर आपली ओडवीक चिंतूंक असाध्य. देखून कसलीच वडवीक नाका बाबा भयणी, हांवें अशें केलां तशें केलां, हांव तो हांव वो, हांवें इतलें घडलां तितलें घडलां, हांवें हें बांदलां तें बांदलां, हांव सगळो संवसार भोंवलां. खंयची वडवीक देवा मुखार नाका. कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाई केलो. ताणेंच ताका आमचे नितीवंतपण, आमचे पवित्रपण, पूण जेजू मुखांतर आमी जोडुल्लें तें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी गळसिलां तर उपाय केला तर आमी संतोश पावाजे. जेजूनच म्हाका दिल्ली न्ही ही कृपा, ही जाणवाय, हें देणे, ही चुरुकाय, ही उर्बा, ही उमेद, ही भलायकी. देखून तूं वो म्हणटा न्ही जॉब देवान दिलें, देवान सदैव जावं, अर्थ तो. देखून सभा रितीनी आमी कितें करूंक शकता जाल्यार देवान दिल्ली कृपा ती. देखून होगळी कोणाक, मान कोणाक, महिमा कोणाक. देखून सर म्हज्या कंतारांनी तुमकां आयकोंक मेळटा, महिमा देवाक, देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. हर एका संगतीने महिमा देवाक. सुख कोणी हांव तुमकां कोणाकी दिना, देखून तुमकां कोणाकी वयरी दवरना, सकलाय घालना, तुमी सक्कड एकच सारकी. महिमा देवाक. देखून मुखार ऐका सांग पावल कितें म्हणटा निमाणें. ताणेंच ताका आमचे नितीवंतपण, आमचे पवित्रपण आनी आमचे तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. देखून पवित्र पुस्तक सांगता कितें बरोवन आसा. वडवीक उलोवंक सोदता तो, वडवीक उलोवंक सोदता तो. सोम्याची वडवीक उलोवं. देखून सोम्याची मात वडवीक उलया आमी. मनशाची बाडाय नाका, एक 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 स्पीच दितात जुबले वा काका ताका सोम्या मुखार येतना ताका वरून ताका अर्गां दिवन कोणाय की 2 शब्द सांगूं नाकात. पूण तुमी बागी हांगा आसले, तुमी बागी त्या दिसा 31 तारखेक कितल्या जाणांनी कुटुंबां येवन गोबायलांनी येवन एक एकल्यानी येवन देवाक अर्गां दिलीं, तें देवाक मनवात. देखूनच भाव भयणीनो, हें सगळं आज परत्यान जेजू पहिल्या वचपांत आनी दुसऱ्या वचपांत कितें आमी आयकलें तें सगळं सत म्हणून आयच्या वांजेलांत जेजू रुजू करून दाखयता. मातेवस वांजेल आवसवर 5:1-12. देखून तुमी दुर्बळे म्हणून भिये नाकात, आमी भागी. हांगा आमकां रडोंक आसात म्हणून तुमी भिये नाकात, आमी भागी. आमकां कश्ट दगदोनी निंदा आसा सोसूंक भिये नाकात, भागी. ऐका मातेवस वांजेल आवसवर 5:1-12. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. हांगा अशें आमकां जेजू हेंच सांगता. आज जेजूच्या पांयां तळा आयिल्ल्या तुमकां जेजू हेंच सांगता. कितें सांगता. थंय तो बसून आसता, ताचे शिष्य ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आतां जेजू शिकयता. हांवें तुमकां सांगलें समजालें जाल्यार जेजू आमकां आनी किसट गुणान समजयता. कितें म्हणून आपण दुर्बळी म्हूण हांगा जाणा. संवसारांत आमी दुबळीं, संवसारांत आमी दुबळीं. दुबळी म्हळ्यार काली संवसारी रितीन आमचे कडेन आस्त बदीक व्हडलें कांय सरबाराय व्हडलें कांय ना. आमी सादी बोळी खालती. दुबळी म्हळ्यार कांय खावंक ना, पिवंक ना, हंकारी काले बस स्टॉपार काय रेल्वे स्टेशनार न्हिदून आसा ती न्ही. सादी बोळी ल्हान म्हूण तुमकां बघता जाल्यार, तुमी दुबळी म्हूण बघता जाल्यार, तुमकां कोणी वळखना म्हूण बघता जाल्यार, हे तुमकां केदाळे मान सन्मान मेळोंक ना म्हूण तुमकां बघता जाल्यार तुमी भागी. सर्गीचे राज तांचे. थंय मेळटलें, भिये नाकात. थंय तयार केलां राजू सर्गींचे, देवा बापाचे, पोरजळीत ते सोबीत मोतयान. कितें आयकलें आमी मातेवस वांजेल आवसवर 5:1. लोकांचो जमो पळोवन नाही मुखार 3 वास. आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी. सर्गीचे राज तांचे. देखून संवसारी रितीन आमी दुर्बळीन जावं पुरो, शिकोवंक ना. आमचे कडेन ग्रेस काय ना, वडवी काय ना. बरें बरें न्हेसोवन आमी आटनेट करून दुसऱ्या मुखार
वेदीचेर बसान हांव भियेनाकात. देखून सांग तुमकां ल्हानसो दाखलो दिलो मातशा तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें वचनासतना रावचें गी फादर. म्हळ्यार सर्त तो कालतो, ताका कोणी भायर वच म्हणनात, कित्याक आयलो म्हणनात, कित्याक तो वडवीक आशेना. तो थंय गेला कोणाक पळोवंक न्ही, मेळोवंक न्ही. थंय गेल्यार म्हाका इल्लें खावंक जेवंक मेळात म्हणून वय मू बऱ्यान वाडटात आनी धाडटात. पूण कोण मान आपणावंक येता ताका मेळोना. म्हाका चेंबू दिवंक ना, म्हाका पानपड उदक दिवंक ना, म्हाका जलो घालूंक ना. आमच्या मतीन गेलां हें, कित्याक आमच्या पुर्वज जाता न्हू देवाक महिमा दिवच्या बदलाक वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवनी म्हणटा देवाचे उतार. पूण आमी कितें करता ना स्वामी मागीर तो दिसाना हांव दिसता न्ही पयलें म्हाका. आमचो सरुल्लो भाव जॉन प्रसाद तो आनी ताचे सांगता आनी ते एक जण भाव आमच्या कोपेलांत थंयसर रेतीर मंदिरांत मागणे करनासले. आराधनेच्या कोपेलांत मागणे करनासतना त्यात दीस कित्याक गे म्हणून थंय वडील आयिल्लो, संस्थेचो वडील आयिल्लो. तो ताणें वचून आसतना मागीर हे भितर आशिल्ले कोणें सांगलें की ब्रदर जॉन आनी ताजें सगळें टीम थंय आसा म्हण तांकां आपयलें खंय येवन मेळूंक. आयल्या उपरांत विचारलें गे हांव आयलां तुमकां खबर ना गे येवन मेळत जाय म्हणून जोर केलें गे तांकां. ब्रदर जॉन प्रसादानच म्हाका सांगलें ते कोणाक मेळून आसात आनी वो कितें आशेवन आसा ताका मेळचें सोडा म्हाका येवन. मदर तेरेसा मागण्यार आसतना आयिल्लो तो कलकत्ताचो DIG तिका मेळूंक आयिल्लो सकाळीं आनी बेलमान पार्लरांत बसून सिस्टराक म्हणालो हांव मदराक मेळूंक आयलां तिका सांग. आनी सिस्टरान वचून मदराक मेळूंक येता ती चपलांत कोपेलांत मागोवन आसली. वचून सांगतना मदरान तिका म्हळें गे आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू कडेन आसा, ताजे कडेन उलोवन जाल्ल्या उपरांत ताका येवन मेळटा म्हूण सांग म्हणाली. आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू कडेन आसा, ताजे कडेन उलोवन जाल्ल्या उपरांत ताका येवन मेळटा म्हूण सांग म्हणाली. लान्विकाय म्हळ्यार ही, वडवीक उलोवची म्हळ्यार ही, महिमा दिवची म्हळ्यार हें भाव भयणीन. दोन हप्त्या पयले 31 तारखेर हांगासर सगळो जमो आसलो सगळ्यांत कोण घेवन म्हाका मेळोवन गेली. फादर एकलो पाद्र्या पायला तुमकां मेळोंक सोदता खंय हांगा येवंक सांग म्हळ्यार ताका. ना तुमी येवन थंय मेळाचे खंय ना आतां हांव सोम्याच्या कामांत आसा, आतां हांव ताका मेळना सांजेर मेळटा म्हूण सांग म्हळ्यार. तो गेलो. भावा भयणीन हांव तुमकां कित्याक जिवे दाखले दिता हांगा म्हळ्यार कॉम्प्रोमायज ना. देवा मुखार कोणी तो जावं दी कॉम्प्रोमायज ना. देवाक महिमा दिवच्या कामांत कोणी अडकळ आयल्या तांकां पयस दवरा. तो तांच्या दृश्टीन तुमी कान घाल्ले नाका जाल्ले पूण तुमी भागी सर्गींचे रास तुमचे. आनी कोण सादी बोळी कितली वागी सादी बोळी वडोल सांगला हांवें तुमकां. देवाक जाय लान्विकाय, देवाक जाय कल्तिकाय, दुसरें कांय नाका. जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है. When you kneel before God, God stands before you. And if God stands before you, no one can stand against you. तूं देवा मुखार दिंबेर आसतना देव तुज्या मुखार उबो आसता. आनी तुज्या मुखार उबो रावलेल्या देवा मुखार कोणूच तुजो दुस्मान उबो रावंक शकचो ना. हांव कित्याक तुमकां असली मोतयां काण दिता. जेन्ना तूं पडलाय पयलें तुज्या दोंपरांचेर उबो जा, तुका उठोवंक साद जातलें. वेन यू आर फॉलन डावन, fall on your knees first and you will get up. म्हळ्यार अर्थ तुज्या जिणेन तूं पडलाय तुज्या दोंपरांचेर पड आनी देवाक उलो मार, तूं उबो रावतलोय. आज आमकां दोंपरांचेर पडोंक नाका, आज आमकां हात उखलूंक नाका. हांवें थोडे पळयलें सकाळीं हांगा अर्गां दितना आमी हालेलुया म्हण हात उलयतना थोड्यांचे हात इतले येतात मुट्टेतात. धाकटरान मागीर बोशा हांगा बांदीचे, मागीर कोणी वडीचे एक्सरसायज येवन करीचे घरा येवन. और काय म्हणटात ते फिजिओथेरापिस्टांनी ती गत तुमकां येवची नाका. देखून सांगा तुमकां उबे रावयता बसयता हात उबरावंक शिकयता मात न्ही मागीर दोंपरांचेर पडोवन
नमस्कार करून की शिकयत म्हाका न्ही म्हाका नमस्कार करनाकात आपण खालती आपण दुबळी आपण कितें म्हणून सांगले सादी बोळी सादी कितली बोळी बागी ती भागी पृथ्वी जाताली तांचे दायज सगळी पृथ्वी जातले तुझें दायज कोणी सांगचे ना तूं हांगा कित्याक आयलोय म्हणून सगळो संवसारच तुझें दायज पूण एका जातीच्या नांवान गेल्यार तुका संवसारांत सगळ्यान जागो ना एका धर्माच्या नांवान गेल्यार तुका सगळ्यान जागो ना एका भाशेच्या नांवान गेल्यार तुका सगळो जागो ना आज हांव सगळ्या संवसारांत खंय वचूंक शकता कित्याक म्हळ्यार हांव खंयच्या भाशेक धन रावंक ना धर्माक धन रावंक ना जातीक धन रावंक ना म्हज्या कुटुंबाक धन रावंक ना देखून संवसाराच्या खंयच्या पंथान पंथ वचूंक हांव शकता आनी हें उतर सत म्हणून तुमकां उखलून दाखयता कितें वाचलें तुवें सादी बोळी कितली सादी बोळी बागी कितली बागी पृथ्वी जाताली तांचे सगळी दायज पृथ्वी संसार जातलो तांचें दायज मुखार देवाची खुशी करूंक बुकेतात आणि ताण येता ती कितली बागी कोणाची खुशी करताय तूं कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापाय कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण जी बापाची खुशी करतात तोच म्हजो भाव तीच म्हजी भयण तीच म्हजी आवय तोच म्हजो बापाय म्हणटा जेजुय मग मार्कस वांजला अवस्वर 3:35 देवाची खुशी करतात ती भागी ऐका आम्ही मनशाची खुशी करून पळयता वसा नाका म्हणा हा ताची खुशी करूंक पण तुका जेजू कितें म्हणटा तें ऐक जो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाऊ म्हजी बहीण आणि म्हजी आवय 2009 इसवेंत म्हाका 3 वर्सां तुवें कांय देवाचें उतर दिवंक नजो म्हूण म्हाका कडक ताकीद दिल्ली ती मनशाची खुशी ह्या संवसारांतल्या वडिलाची खुशी 10 दीस हांवें मागलें आनी जेजून म्हाका सांगलें तूं म्हजें काम कर तुजें काम हांव करतां आतां सांगा म्हाका कोणाची खुशी हांवें करीत जाय 2009 इसवेंत म्हाका दिल्ली ताकीद 3 वर्सां लेटरां बरोवन दिलें तुवें वचाचें त्या पालान्या जाग्यार तुवें वगत वचाचें 3 वर्सां तुवें देवाचें उतर प्रकट करूंक नजो पण 10 दीस हांव गेलो मागण्यांत वचून जेजूच्या पांयां ताळ वचून जेजू कडेन विचारलें हांवें कितें करीत जाय तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता म्हणाल मात्र न्ही म्हाका मेळिल्लो संदेश तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4:1-5 म्हाका मेळिल्लो संदेश तुमकां कित्याक परत्यान परत्यान उडासा काडटा म्हळ्यार पळया कोणाची खुशी करूंक तुमी सोदतात तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4:1-5 देवा उजीर देवा हुजीर म्हाका मेळिल्लो संदेश त्या मागण्यांत देवा हुजीर आणि जशी जिव्यांची जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक तशी मेल्ल्यांची जप्ती करूंक येवसो आसा त्या जेजू क्रिस्ता उजीर त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची ताच्या येण्याची आणि ताच्या रयाळ अधिकाराची ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घालणं आन घाल आंगोन घाल तुका ताकीद दिता हांव तुका ताकीद दिता हांव तुका ताकीद दिता म्हणून म्हाका आयिल्लें उतर कितें न्ही देवाचो शब्द गजय देवाचो शब्द गाजय म्हाका कोणी मनशांनी सांगिल्लें न्ही देवान खुद्द दिल्लें उतर म्हाका 2009 इसवेंत देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आणि आकाळी सुकाळी तुका परिसर या सन्निवेश बरे आसूं दी सकाळी या सुकाळी या आकाळी या कामांत मग्न जा याच कामांत मग्न जा आणि सर सोसणीकायेन सर कितली निंदा आसूं दी कितलेंय तुजे विशयान कांय आसूं दी दुरसोनी आसूं दी सगळें सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन तांकां बेसवण तिदवण आणि उत्तेजन दिवन उत्तेजन दिवन तांकां शिकय मनीस खरे शिकवणेक उपगोंचो काळ येतलो सो ऐका भाव भयणीनो कित्याक शिकय म्हणा म्हाका कित्याक देवाचें उतर दी म्हणा संवसारांत मनीस खऱ्या शिकवणेक उपगोंचो वेळ काळ येतलो आयला खरी शिकोवण नाका कित्याक तवळ आपणाच्या वडण्याक लब्धन खाण खुशी करतल्यांक तांची बाडाय उलयतल्यांक तांकां वयर दवरतल्यांक तांणी इतले लाग दिल्यात म्हणून काले वडल्यान मायकार नांव काढ सांगलेल्यांक कान खुशी करतल्यांक शिकोणदाराक आपणा भोंवतणी ते जमा करतले आज तेच जाय न्ही ह्या कुटुंबान हें केलां त्या कुटुंबान तें केलां ह्या भावान इतलें दिलां त्या भयणीन तितलें दिलां आनी हें दिल्लें ताणें म्हूण सांगतल्यांक कान खुशी करतल्यांक आपणा भोंवतणी ते जमा करतले सताक आपले कान ते बेरे करतले काल थोड्यांनी म्हाका कालच्या मागण्याक आयिल्ल्यान दिलें कितें तांणी आयकले म्हणून तें आत्तूच्या फेस्ता वेळार कली शिकोवन तांणी आयकली म्हणून देवाच्या उतरांक विरोध जावन सतांक ते कान बेरे करतले राव माईक समा कर
काल्पनिक काणयांक आनी पुराणाक ते परततले काल्पनिक खाणयांक आनी पुरातन पुराणाक ते परततले अज्जी कथे जाय न्ही आमकां पेपरांत आयिल्ले न्यूज जाय न्ही आमकां संवसारांत कितें घडलां म्हणलें आयकूंक जाय न्ही आमकां भावा पयलीं देवाचे उतार कितें सांगता देखून आमी कितें आयकलें ह्याच्या वांजलांत देवाची खुशी करतात ती भागी हो सगळो वांजेल आज सगळो दीस जाल्यार तुमकां विवर्शीत देवाची खुशी करा न्ही मनशांची मागीर मुखार ती ददोशी जातली देवाची खुशी करूंक बकयतात आनी ताणेतात ती कितली बागी ती ददोशी जातली कोण देवाची खुशी करता तांकां कांयच उणेना सदां तुमी सर्गीचे राज म्हळ्यार देवाची खुशी कांयच उणेना सर वस्तू तुमकां देव दितलो सर वस्तू भलायकी तुमची बरी काले कुटुंबादारां तुमची सकड बरो सांगात तुमकां बरो परिसर तुमकां बरें घर तुमकां बरें कांय जेवण संवसार रितीन न्ही पार्ट्यो न्ही बेनाकात नितळ सादें भलायकेचें निर्मळ निंगी थोडे फुटी बोट घालतात निंगी माय काले मने तिंडी काले आसा निंगी माने उठा तिंडी माने उते कडेन आसा तिंडी माने म्हळ्यार घरा केल्ल्या बरी निंगी म्हळ्यार वटलांतले बरें बुरशें म्हण कळटा न्ही तुमकां भितर काय जाल्यार बरें उरलें कळलें उश्टें पर्यंत तातूंत बरसेलां तुमकां उरताय परतून चाय चूं करून दिता तुमकां ऊन करून दिता तुमकां बरें रुसता दुकरांक रुसिल्ल्या बरी दुकोरी तेंत खातात आमी तेंत खाता हांगा तशें न्ही हांगा तशें न्ही तुमी दादोशी जातल्यात मात्र न्ही दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली वय तुका दया जाय हेरांक दया तुका दाखोवंक नाका तेजा दया मेळटा गी जाकोबाचें पत्रा वसवत 2:13 म्हणटा तूं दया दाखयना तुका दया मेळटा गी ऐका जाकोबाचें पत्रा वसवत 2:13 जेम्स चॅप्टर 2:13 कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना कोणें दया दाखोवंक ना ताची दये विने नीत जातली देखून भावा भयणीनो तुका दया जायचे जाल्यार देवाची काकळूत मेळाची जाल्यार हांवें काकळूत दाखयचे न्ही गी ना म्हाका काकळूत मेळटा गी सांगा कितें वाचलें जाणें कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना ताची दये विन नीत जातली ताची दये विनेच नीत जातली दयाळाय दाखयलेल्यानी दयाळाय दाखयल्ल्यानी नितीक बेजय म्हणना जडतेक नितीक बेज म्हणना सकणाय की तुजी दया माया काकळू दाखयता जाल्यार तुवें नितीक भिवची गरज ना जडतेक भिवची गरज ना म्हणटा देवाचे उतार आनी कोण भागी नितळ मोणाची कितली भागी नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो पळया न्ही ह्या फाटल्या दिसांनी सांगलां देवाळ सरकार देव आसा देवाळ ना आयकली की तुमी शिकोवन सरकार देव आसा देवाळ ना हांगा देवाळ आसात पूण त्या देवाळांनी देव पूण नितळ मोणाक नितळ मोणांनी देव बेडार करता मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर काळेज मुजे खालते कर जिवीत मुजे भोळे कर काळेज मुजे खालते कर जिवीत मुजे भोळे कर काळीज मुजे कळते कर जिवीत मुजे बोळे कर मुजे थंय जिये देव नितळ मनाच्या मनशां थंय जियेता न्ही मनशांनी केल्यार रावल्यार आनी काडटोण आनी त्या विशयांत जाणा जा देवाक तुज्या म्हणलें म्हजी शिकोवन आसा ऐका आनी कोण बागी समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले हांवें पोर कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्यां सांगलें ती कितली उलोवंदी ना फादर उलोवंक सुरू केलें 1 वर उलयता आज 1 वर उलोवंदी तूं एक शब्द काडी नाका ना फादर 1 वर उलयता उलोवंदी शब्द काडी नाका फाल्यां उलयता पूण 1 वर उलोवचें ना मुक्काल वरतू उलोवन संपयताली परवां अर्दें वरतू उलयताली संपयताली आनी 5 दिसांनी काली 20 मिनटां उलयताली एका हप्त्यान 1 वर उलोवची मनीस 5 मिनटां उलयताली एका हप्त्या उपरांत ती तुजी सोसणीकाय तुवें सांबाळ्ळें तर मागीर ती तोंड उक्तीत करची ना वैग्य नेंगे पळया देखून कोण समाधान हाडूंक
स्वता ती भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. समाधान पाड करचें कोणें? समाधान पाड करचें कोणें? सैतानान. समाधान हाडचें कोणें? जेजून. भावां भयणीनो, तुमच्या समाधान, तुमच्या मनान समाधान ना, कुटुंबां समाधान ना म्हळ्यार समाधान हाडचें जेजून, नास करचें. देखून रोमा घरां बरयल्या पत्रां 16:20 सांगता, समाधानेचो देव सैतानाक तुमच्या पांया तळा मस्त येतलो, त्या तळा तुमच्या कुटुंबांत समाधान येतलें. Romans 16:20. तोवळ समाधानाचो देव, समाधानेचो देव सैतानाक वेगीच तुमच्या पांया तळा घालून मस्त येतलो. तुमच्या पांया तळा तो मस्त येतलो. आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवय आसो. त्या तळा देवाची कृपा तुमच्या सवय आसतली. देखून कोण समाधान हाडूंक सोदतात ती भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. कोण समाधानांत जियेतात ती देवाची भुरगीं. कोण एकामेका झगडीं करन, लढाई करन, मोसर करन, द्वेष करन, हंकार दाखोवन जियेतात ती सैतानाची भुरगीं. देखून म्हाका कांय फरकच पडना. हांवें सांगलां न्ही की तुमकां पळयतना कळटा की ना, देवाचे उतार आमकां सांगता. खंयसर समाधान आसा थंयसर देव आसा, खंयसर समाधान ना थंयसर तुमचो मांव आसा. देखून समाधान हाडूंक सोदतात ती देवाची भुरगीं. नीती पासत दगदनी भोगतात ती कितली बागी. देखून नीती खातीर तूं झुजताय, नीती खातीर तूं झुजताय, दगदनी तुका मेळटा, भिये नाका. देवाक तूं मानवालाय, मनशाक तू मानवंक नाय. दुबळ्या धाकट्यां खातीर नीती खातीर, विधवी खातीर नीती खातीर, अनाथा खातीर नीती खातीर तूं झुजताय. तांकां मेळाचें जालें, तांकां मेळाचें म्हणून तांचे खातीर झुजताय. कितले ग्रेस्त, कितले व्हडले, कितले सरकारी मनीस तुका कितलेय दगदनी दिवन दी, भिये नाकात. कित्याक सर्गीचे रास तुज्यान जाताले, संवसाराचे रास तांचे जावंक पुरो. देखून निमाणे म्हजे पासत तुमकां मान सोसूंक, दगदनी भोगूंक आनी जायते उलयतात तें आयकूंक मेळा जाल्यार तुमी भागी. देखून हांवें तुमकां सांगलें भाव भयणीनो, आमी संवसाराक लाभतले हें पळय आयकूंक आमकां नाका, आमकां राग येता. आमी देवाच्या राजांतले जाल्यार हें सगळें काम कोणाचें? सैतानाचें. म्हणून आमी संतोशान हांसो दिल्यार आपशें तें सैतान शिमटी पोंदा घाल. तुमी जाणात, बरें जाणात. पूण संवसारी मनशांक आनी कळीत ना, देवाच्या मनशांक बरें कळीत आसा. देखून कोणी बोब मारता म्हणून हांवें सांगलां तुमकां, म्हाका एक आयिल्लें SMS, बेटो गोंगता म्हणून ताका फातर उडोवंक वचनाकात. गोंगच्या पेट्याक फातर उडोवंक वचनाकात. उडयल्यार तो कितें जातलो? गोंकूनच रावतलो आनी तूं फातर उडोवनूच रावतलोय. तुज्या पोंताक तूं पावचो नाय. देखून साबार जाण गोंगतात म्हणून हांव फातर उडोवंक वचना. जाणात गे तुमी कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा, हांव म्हज्या पोंताक पावाना म्हणून. हांव तांकां फातर उडोवंक गेल्यार हांव तांचे सांगाता हांगास म्हजें कामय रावतलें आनी सगळें बंद जातलें वय मू. देखून तुमकां हांवें सांगचें, कोणी गोंगता जाल्यार गोंगच्या पेट्यांक फातर उडोवंक वचनाकात. सोंसणी काय न्ही तांकां गोंकूंक, कित्याक ताचें कामूच गोंगचें. तूं पेटो जायनाका. तो पेटो गोंगता म्हणून तुवें गोंकल्यार ताका तुका कितें फरक वय मू. देखून निमान कितें आसा? संतोश आनी उल्हास पावा. कित्याक सर गरजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या अदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांक ताणें तशेंच दग दिल्यात. देखून भाव भयण, देवाचे उतर तुका म्हाका आमकां तयार करता सोम्याची वडवीक गावंक. वडवीक गायताय कोणाची वडवीक? सोम्याची वडवीक. निमाणे जुवांच्या वांजेलांत 3 आनी 30, John 3:30. जुवां बाप्तिस्त सयत प्रवाद्या पैकी श्रेष्ठ, प्रवाद्या पैकी व्हडलो प्रवादी म्हळ्यार जुवां बाप्तिस्त. ताची वाट तयार करूं म्हण धाडलेलो. तो कितें म्हणटा आयका. जुवांचो वांजेला 3:30. तो वडत वच जाय. ताणें म्हणलें ती उतरां जेजू शांत. ताणें वडत वच जाय. हांव ल्हान जायत आनी हांवें ल्हान जायत येसय. देखून जेजूची वडवीक उलोवंक काल एका भावान सांगलें, खंय सरी ह्या भावा स्टॅनीन सांगलें, दनपारां तो तुमकां 1 वर देवाचें उतर दितलो, साक्ष दितलो आनी तो तुमकां मागण्यान सोलोन व्हरतलो. आयका ताका. काल ताणें सांगलें उतर सकडा मुखार. संवसारांत खंय जाल्यार, कोणा मुखार जाल्यार, केदाळ जाल्यार हांव धैर्यान सांगतलो, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू क्रिस्त, जेजू म्हजो स्वामी, तस म्हजो देव म्हणून खंय जाल्यार उक्त्यान धैर्यान कोणा मुखार हांव सांगूंक तयार म्हणून. देखून हेंच जुवां बाप्तिस्तांनी सांगलें, ताणें वडत वच जाय आनी हांवें ल्हान जायत येसय. देखून कितले आमकां आमी देव आमकां कल्ती करता आनी आमी ल्हानविकाय पांगरता, तितलें देव तुजेर आशिर्वाद घालता. मनीस तुका केणता जावं पुरो, पूण देव तुका निराकरचे ना. देव तुका
सांडिना सोडिना तोच जो मोग करता तो तुझ्या गरजान पावता देखून ह्या सतांत घट्ट रावूंक आनी चड आनी चड देवाक महिमा दिवंक आमी खुशी वरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगान ते भर घालते हैं अर्पण मुझे. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगान ते भर घालते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निक्के पेत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या मोगाळ बाप्पा खलतेपणान आनी सद्यापणान आनी भक्तीपणान आमी घेवन आयल्या ह्यो खाणी कोतून स्विकार कर आनी आमकां हर एकल्याक तुजी भुरगीं जावंक खालतीन जावन जिवंक आनी तुज्या राजाक आमकां सामी तयार करूंक जें कितें तुजें उतार सांगता तें मानून घेवंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव आमच्या उदाने तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत उगडाप हें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे वेदा ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या सेमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच पर जवान जात असताना आपल्या हातांनी काळस घेतली ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया जेजू मेलो
जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपणी उडास करता व जिवितासून सर्वांची काळज तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आम्हा समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक सुमी सोडवंदा वळखल्या भावार्थ्यान सवय आमचोय भावार्थ गट कर तेर कर त्याच कालत्यापणान सादेपणान बळ्यापणान आनी लानविकायेन आमी त्या एकवटांत आसूंक आनी प्रिती मोगांत जिवंक तूं आमकां शिकय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आमो समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवार मरे देवाच्या सांगाती बगेन दंदोत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चिंतलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तयार मोर्तांतले सर ताच्या कोटेपणांतले आशेंतले वडण्यांतले ताळण्यांतले आनी संवसारीक ग्रेसकायांतले आनी सर तराच्या नालिसांतले सदांच तूं आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय ददस्काय सोसणीकाय खुशालकाय आनी लानविकाय सदांच तूं आमकां दी सर्गींच्या भागाने आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशानच रिक्तेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतीन सर पातकांतलीन तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जांभळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमाण तिकांनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजी येता राजवट येता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती ताजी लानविकाय कालतेपण सदांच तुमचे सुवे आसूं तुमचे सुवे आसूं एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सांग पळयता ती आमच्या जडती आनी केस्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुजे कान सुत्रां म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त तुजी कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन सदा तुझ्या पायातळा रावतलो तुझे वाटेन सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना प्रार्थुया बोमोगळा बापा जसो तुजो पोत जेजू कालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत आपणा क्रिस्ताने तुका घालतो कन तुका भेटयलो त्याच प्रमाणे आमचें जिवीत तुका मानवांचे रितीन तुका भेटोवंक आनी कालतेपणां सादेपणां बळ्यापणां जिवंक तूं आमकां कृपा दी
हे मागणे आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबात असल्यावर एकल्याचेर आम्ही सेवच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे